Hey friends, good morning. I hope तुम सगळी बरी आहाय and welcome back to our channel. आणि आयज हांव मातशें बेटर फील करता, मुगे हेडेकूय गेला आणि आयज हांव मिसाकूय वचना, आळशीपण केलें आनी आयज मिसा गेल्लो. Good morning everyone and good morning from Gallu. Yes. आणि आमी आता ब्रेकफास्ट बीन केलो. आयज स्पेशल कांय करून नाहलो हे. आयज ब्रेड बटर खायलो, तेका लायक बटर ते खायले आमी. आनी आता मातशें मुगे घरा सगळें काम करता रांदपाचें. आनी मागीर आयज मातशें एक फंक्शना वचपा हांव. थिंगा आमगे प्लॉट आहा, थिंग सायडीन नेबर आहा आमगेली एक हिंदू फॅमिली ती. आनी तेंगे आयज घरा इनॉग्रेशन आनी तेम आमकां इनवायट केला. एक्चुअली तो अंकल येयल्लो इन्विटेशन घेवपाक आनी तेका जायना म्हणून हांव एकल्यान वचोन येवपाचें. एक्चुअली हांव पयलीं कोणाक गेलें घरांक वचना आसलेलें फंक्शना बीन. आतां काजार जालें तेन्ना सावन मातशें हेणें चेंज केलो म्हाका. खंय थिंगसान घेवन वयता तो म्हाका, येना जाल्यार पासून फर्सान घेवन वयता. आनी आतां मातशें चेंज जाला आनी वयता आतां कोणाक गेलें फंक्शना कोणें आपयलें जाल्यार वयता. पयलीं सामकें वचना आसलेलें. आनी आतां मागीर आतां रांदून बीन मागीर वयतलें थिंगा अरावंड 1 o'clock बीन अशें करून वयतलें. आनी मागीर मेळटा फ्रेंड्स तुमकां. आनी गलू कितें करता तेंचें. हाय गलू. Good morning. Good morning, friends. Good morning, friends. That's it. Yes. She said in her own way, good morning. Yes, you all friends. गलूचे कितकोन ते पापा राखपा बसता ते खबर आहा. तेगे पापा बोलना म्हूण तो तेका चलपा बी जायना म्हूण तो वॉकर बी घेवन चलता म्हूण तेका मातशें हें जाता. आनी तेका लागून ते तेजे फुड्यान आसता दीसभर शिकून. तेगे पांयांको बसतलें, तेजे फुड्यान बसतलें, ते शिकून रावता तेजे बरें. हांव आतां मुगे काम बीन कोन्न रेडी जाला. तेका जेवण बीन गायलें, गलूकूय जेवण गायलें आनी गलू बी जेन आहा आतां रेडी आहा. आनी हांव आतां इनॉग्रेशनाक वचपा जाला रेडी. आनी आयज हांवें हो आउटफीट घायलोचय. बरें दिसत जाल्यार मागीर तुमी कमेंट करून सांगाय म्हाका. आनी वयता आसतना हांव अनुषाकूय घेवन येता. तुमी बारा एकलें असो पडमाचें. हा अनुषा दाखय, अनुषा दाखय. ते गलू बरें कितें करून हेड तेंचो हेंचोय. गलूगे फ्रेंड न्हू ते आपल्या हातलाय म्हूण सांगता गलू तेका. आनी मेळटा तुमकां मागीर थिंगा. आमी आतां हिंगा इनॉग्रेशना पावले आनी तेंगे कोण तेन्ना नासलोली. तेका लागून आमी बेश्टेंची आमगे प्लॉटां हिंगा रावंड मारपा येयलोली चोवपाकू म्हूण. पपाया बीन जाताय आमगे हिंगा. आनी थिंग चोयलां आमी मागीर गेली अंकलागेर. चोय आमी तेंगेर पावलोली आनी तेंगे आनी पासून लोक येवपा आसलोलो, थोडो आसलो तेंगे लोक. आनी तेंगे भितर थिंगा पुजा चालू आसलोली. सो हांवें तितू कांय शूट करूं ना तेंगेलें. थोडेशें केलें हांव. चोय तो अंकल आनी आंटी तेंगे तें घरा इनॉग्रेशन आसलो तेंकां. सो फ्रेंड्स, हांव ऑर्डर थिंगा फंक्शनासान येयलें आनी थिंगा म्हाका मातशें लेट जालो. लेट जावन हांव मागीर सोमतें जिमाक गेलें. जिमासान तेगे मागीर कोण कोण खबरी येत आसलोली. आनी तेका लागून मागीर आनी गलूकूय न्हावयलें. ते आनी आमी घालपाना ह्या विडियो, कित्याक गलू न्हावयता ऑलरेडी तुमी विडियो चोयला. आनी मागीर आमकां जायते कमेंट्स येताय आनी मॅसेजीसूय येताय की तेका सर्जरी कित्याक लागून केली आनी कितें जालो तेंच हांव तुमकां सांगतली. सो लास्ट मंथ अरावंड 7th of April तो हेळपाक गेलो आसतना तेका हेडासून मातशें पांयाक कचश जाल्लें. आनी नेक्स्ट डे स्कूल रियुनियन आसलोलें डॉमोस्को आनी तो थिंगाय हेळो. हेण मागीर त्या दिसा तेगे मातशें पांय चड जालो तो. आनी कंटिन्यू करूं. सो ते दीस म्हाका तें हितू खबर आसना की हितू सिरियस प्रॉब्लम जालो म्हणून. हांवें दुखता म्हूण सगळो हेळो म्हाका सॅटरडे. सो नेक्स्ट डे मागीर थिंगा आमगे स्कूल रियुनियना टोर्नामेंट आसलोलें. सो थिंगाय हांव हेळो 7-a-side टोर्नामेंट्स. सो एज बँडेज करून पेन मातशें घेवन तेसो हेळो. आनी मागीर थिंगा तो आमगे मातशें चड जालो तेशें. हें म्हाका हितू सिरियस आसता म्हूण म्हाका खबर आसना. सो मागीर ते हेडोन बीन येवन मागीर न्हावून बीन हांवें ती मांडी घालून बसलो आनी मॅच चोयली बरी 2 वरां ISLची. आनी एक्चुअली तें डॉक्टरान सांगलें पांय स्ट्रेट दवरपा जाय म्हूण. पूण हांव तो हाफे फोल्ड करून बरो सुशेगाद मॅच चोयला बेडाचेर बसून सारको.
तर चड जालो नेक्स्ट डे मंडे म्हळ्यार सारको 8 तारीख म्हळ्यार म्हाका चड स्वेलिंग जावन सारको म्हणटा आनी चलो बी त्रास जावपाक लागले मागीर तशें ना तें एक दीस गेलो जातो म्हण बेश्टें कितें आयस बी दोन मागीर कांय जावना कितें म्हाका खबर आसना तें हितून चड जालो म्हण मागीर नेक्स्ट डे मुगे विजा अपॉइंटमेंट आहलो बॉम्बे सो ड्रॉप बॉक्स US विजा सो तो मातशें इम्पॉर्टंट म्हण हांव समजें तेशी म्हाका चलोंक येना म्हण तें म्हजे बारा येयलें बॉम्बे वचपाक हांव फ्लायटान वयलें सकाळीं आनी रातीको येयलें थिंग ड्रॉप बॉक्सान घालून आनी सारकें वर्स जालो मागीर तेका म्हळ्यार मागीर आमी डॉक्टरा गेले नेक्स्ट डे बॉम्बे सायन येयन 11th आनी थिंग मागीर एक डॉक्टर दाखयलो तेणें मातशें तें केलें बसयलो अंजुना तें आनी मागीर बेंड जालो म्हण सांगलो तेका वाटी हाती बेल्ट बी दिलो घालपाक आनी टॅबलेट्स बी दिले तेणें सो मागीर येयली बट थोडे दीस मातशें ओके दिसता तें पेन किलर्साचे पूण मागीर तें स्वेलिंग कशें देंवना जालें आनी तें देर वॉज नथींग इम्प्रूवमेंट लायक आनी मागीर हें म्हाका फोर्स करपाक लागलें की MRI काडचो म्हण सो मागीर MRI काडली मागीर नेक्स्ट डे रिपोर्ट येयलो MRIचो आनी तेजेर सांगलोलें ग्रेड 1 हें आहा म्हण स्ट्रेन ACL आनी तें दुसरें कितें आनी मातशें स्लायट क्लॉटिंग आनी फ्लुइड आहा तें डॉक्टरा दाखयलें मागीर आनी एक डॉक्टरान तें काडपा पडटा मातशें आमकां पिन कितें पूण काडटाय तें क्लॉट घालता तें लिक्वीड आहा तें नाजाल्यार अदर वे इज मेडिसिन्स टॅबलेट घेवन तें बट इट्स अ लेंथी प्रोसेस म्हण सांगिल्लें ताणें मेडिसिन्सांचेर सो मागीर तेगले आम थोडे टॅबलेट्स बी आयले आनी मागीर स्टील स्वेलिंग आहलें बरेंच आनी पेन आहलो म्हाका सो आनी एक डॉक्टरा दाखयलें लास्ट फायनली आतां लास्ट सर्जरी केलो डॉक्टर श्रीराम तें थर्सडे तें लास्ट वीक थर्सडे तें मागीर थिंग अपॉइंटमेंट मेळ्ळा आमकां एक्चुअली आमी तेका दाखोवपाक आहलोलें बट तो आउट ऑफ स्टेशन आहलो आमगे MRI रिपोर्ट केला मागीर थर्सडे मेळ्ळो आमी तेका क्लिनिकाक गेले आनी तेणें मागीर सगळो रिपोर्ट बीन बरोबर चॅक केलो तेणें बरो डॉक्टर तो आनी तो म्हणपाक लागलो MRI रिपोर्टाचेर जें पळय आहा तेज्याकूच चड कितें तुका आहा म्हण नाल्यार हितून पेन जावपाक जायना म्हण सांगिल्लें ताणें तो म्हणपाक आय एम क्वायट शुअर देर इज समथींग एल्स आनी म्हाका तें भितर दिम्या भितर अशें करून सारकें लूज अशें दिसता सारकें पकोड अशें आलो तें अशें दिसतालें तो म्हणपाक तेशें कितें तुगे लूज जालां असो म्हणपाक लागलो आनी तो मागीर काडून पडो म्हणपाक लागलो तो आपूण चड शुअर आहा म्हणपाक तेणें आनी एक एक्सरे बी काड चोयली थिंगा बट तें मागीर म्हणपाक चड कॉम्प्रेशन तो यू आर ओके जाल्यार वील डू सर्जरी म्हणपाक लागलो मागीर म्हणलें ओके डॉक्टर सो तेणें मंडे हॉरायझना हें दिलें अपॉइंटमेंट एंड दॅट्स इट मागीर तेणें आमी एडमीट जालें मंडे आनी ऑपरेशन केलें आनी तो एक पीस असो काडलो तेगे तो दॅट वी वील शो यू आमी तेजे फोटो दाखयता इट ऑल्सो बोना कुडको आसता वायट थिंग शिरकोन आहा तो तेजेरूच एक पेन येता तो सो तो आतां हें काडला हें करून आनी आतां जाता आतां रिकवर आयज मातशें पेन आहा म्हणटा तो आपले पेन तें चल्लें जाल्यारूच दुखता तो म्हाका वॉकार अशें चल्ल्या ओके बेश्ट हें केल्यार मातशें हें जाता बट इट इज रिकवरींग आनी तेणें आतां फकत आयस लाय म्हळ्यार दिसा 3-4 फावटी आनी ते एक्सरसायज दिले तेणें म्हाका करपाक त्यो हांव करता आतां दिसा 4 फावटी आनी मेडिसिन्स तेगे टॅबलेट्स दॅट्स इट येस आनी हें सांगपाक लागलो तुका कित्याक म्हाका जाय जाणांक मेसेजीस येयल्ल्यो कित्याक लागून सर्जरी केली तेका बीन म्हण आनी कमेंट्सूय आहलोले सो तेका म्हणल्यार आमी आयज हेंच घालया म्हण आमी कित्याक आनी हे दिसान आमगे ब्लॉग्स मातशे हें जाताय भितरूच जाताय कित्याक आमी खूंय वचप बी नाय तेका लागून तो मातशें एक फावटी बरें जालें म्हटल्यार मागीर बरे ब्लॉग्स हाडटा तुमकां आनी 6 months पासून ताणें नो फुटबॉल म्हण सांगलें म्हाका रेस्ट करून That's it. And that's it for today, guys. I hope तुमकां आमगे व्हिडिओ लायक जाला आनी थँक यू सो मच तुम आमकां इतू मोग दिताय म्हण आनी अशें करून दितो म्हण आमी सजमताय आनी टिल देन मोग आसूं गुड नायट. मोग आसूं.